मुखेल वोड, पूण तांणी म्हजें आयकूंक ना, म्हज्या उतराक कान दिवंक ना. नियाळाक आदार. आमी ल्हान भुरगीं कशीं इस्कॉलाक वेतना आमकां सगळ्यांक एकूच कायदो आसलो. आमचे शिक्षक आमकां शिकयता तें आमी बरे भाशेन आयकूंक जाय आसलें. अशें केल्लें जाल्यार आमच्या परिक्षेन आमी बरे भाशेन जबाब दिवन येसस्वी जातलीं, नाजाल्यार परिक्षेन नापास जावन आनी एक वर्स त्याच वर्गांत आमी शिकचें पडटलें. देव एका शिक्षका भाशेन आपले परजेची काळजी घेता आनी वायटान पडना जावंक आपल्या प्रवाद्या वरवीं तांकां शिटकावणी दिता. पूण ही पर्जा आपल्या वाद्याची जावन देवाची शिटकावणी मानून घेना आनी आपल्या पुर्वजां परस पास जाल्ली म्हूण आयच्या पयल्या वाचपान मेळटा. शुभ वर्तमानांत लोक देवाचें बरेपण पळय नासतना देवसाराचे पदवेन जेजू देवसार काडटा म्हूण देवाक ओकमान करतात. जेजू एक बरो शिक्षक कसो तांकां देवाचें बरेपण आनी देवाचें सोच शिकयता. देवाच्या उतराक कान दिवन ते वेव्हारांत घालूंक आमचें मन आनी कालीज आयतें करूंक जाय. तर आमचें जिवीत देवाचे कृपेन भरलेलें भांडार करून दुसऱ्यांक गरजेक सांपडलेल्यांक आनी मोगाक आशेतल्यांक आमी म्हत्वाचो वेळ दिवन आनी हे तरेन एकामेकाक आयकून घेवन तांच्यो गरजो पुरो करूंक मारयेक फुडें घालून पवित्र आत्म्याची प्रेरणा मागुया. म्हजो थाराव. खुशे मनान आनी दिनवाशी काळजान देवाचें उतर आयकून नियाळूंक आनी जिवूंक वावुरतलो.